सगळे फुडले गजाली आतांच सांगून कशें जातले. प्राप्त परिस्थितींतलो त्या वेळा तो निर्णय आसतलो. 27 30 येवंक जाय जालें तातूंत भितर. मात विजय सरदेसाय समज तुमकां तेंको गावलो जाल्यार बरें पडचें ना. बरें, ज्या वेळाचेर जी परिस्थिती आसा त्या परिस्थिती अनुसरून तुवें काम करपाक जाय न्ही. पगी जावं कित्याक एडवान्सान सगळें पयलींच उलोवप. राजकारण हें म्हजे चिंतपाचेर किंवा ताजेय बी चिंतपाचेर राजकारण जायना न्ही. राजकारण परिस्थितीनुसार जाता. हे तरी 32-35 वर्सां आमी शिकले. म्हणून लोक बदलतात. एक वेळाचेर बरें आसता तें विसरतात, काम केल्ले लोक आसतात ते विसरतात. पण तितलें आसतना सुद्दां मनान खंय कटुता आनी राग धरनासतना लोकांचेच शेवटी पर्यंत कल्याण करप. मनोहर पर्रीकर सदांच उलयतना आमकां एक गोश्ट सांगताले की आपण म्हणटालो आपल्याक एक कानमंत्र की पीपल आर अनग्रेटफुल म्हणून स्टील यू हॅव टू लव देम आनी तांकां आपले करप. दॅट्स वॉट वी हॅव टू. कारण रागार आसा कोण तरी म्हणून ताका राग धरप नासता. ताका घेवन काम करप. काम करपाकच आसा न्ही शेवटी कोणाक लागून करता स्वताच्या हें भरपाक न्ही. सो यू आर रेडी इफ ही कम्स. राजकारण खंय कितें आसा त्या वेळाची परिस्थितीचे नुसार आसता. त्या वेळाचेर त्या वेळाची परिस्थिती कशी आसता हातूंत सगळी राजकीय गणितां आसता. ती गणितां करचें पडटा. हांवें काय खंय आजून पसून तर पक्ष बदलूना. हांवें पक्षाच्या बद्दल खंय किंतू परंतू आनी खंय क्वेश्चन मार्क करना. सो हांव पक्षाच्या ऑनेस्टीन लॉयल्टीन किंवा आजून खंय तरी कमी पडलो अशें हांव केन्नाच जावचें ना हाजी हांव दखल घेता. आनी म्हणून चाल चरित्रचेर तितलें इम्पॉर्टंट आसता. The voice for Coin.